जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या गोंयकार भाव भयणांनो आनी जी कोण देवाच्या उतराक आशिल्ल्या तानेल्यात भुकेल्या तांकां सगल्यांक जेजूच्या नांवान येवकार दितात हे म्हज्या युट्यूब चॅनलान. आनी ह्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयला हे मातयाच्या पुस्तकांतल्यान सातवो वीस वर 21 वड. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो ह्या वेळार आमी देवाचें उतर जाणा जावन घेवया, आमी सजमणेन आनीक जाणवायेन आमी बुद्दीन भरुया. तर ह्या वेळार हो इल्लोसो वेळ आमी देवाच्या उतराचेर नियाळ करुया. तर प्रितीच्या भाव भयणांनो ह्या वेळार हें पवित्र पुस्तक उक्तें करून आमी मातयाच्या पुस्तकांतल्यान सातवो वीस वर 21 वड वाचुया. म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली म्हूण नात, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी करतात तीच सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो ह्या वेळार आमी हें देवाचें उतर पवित्र पुस्तकांतलें मातयाच्या ह्या पुस्तकांतल्यान सातवो वीस वर 21 वड आमी ह्या वेळार हें देवाचें उतर इस्कुटावया आनीक ह्या देवाच्या उतराची सजमणी घेवया. तर देवाचें उतर म्हणटा, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली म्हूण नात. पळय म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणांनो, आमी कितलोय देवाक आमी उलो मारलो सोम्या सोम्या म्हणल्यार जाल्यार आमी सर्गीच्या राज्यांत पावची नात. आनी हें देवाचें उतर म्हणटा सर्गीच्या राज्यांत पावची नात, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी करतात तीच सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली. आनी जी कोण बापाची खोशी करतात, ताच्या उतराचेर चलतात आनीक ताच्या उतराक मान दितात तीच सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली. आनीक जी कोण देवान विचून काडल्यात आपल्या पवित्र आत्म्यान तांकां बोल्ल्यात तीच त्या सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सगळींच सर्गी राज्यांत भितर सरतली म्हूण आमी आस दवरूंक फावना. आनीक जाता तितलें आमी जिवीत बदलूंक गरजेचें. जरी तर आमी जिवीत बदल्लें जाल्यारूच आमी सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली. जे आमी ह्या काळांत आमी आमचे ह्या संवसारी वाटेन चलता, हें सगळें संवसारी वाटेंतलें आमी सोडून दिलें जाल्यार आनीक देवा बापाचेर नदर मारून देवा बापाची आमी खोशी केली आनी ताच्या उतराचेर आमी चल्लीं जाल्यारूच देव आमकां सर्गीच्या राज्यांत भितर काडटलो. आनीक जांकां विचून काडल्यात तांकां हें सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक तांकां मेळटलें. तो प्रितीच्या भाव भयणांनो, हो ल्हानसो विशय आसलो जो ह्या वेळार हांवें तुमच्या मुखार हाडला. जाता तितलें आमी ह्या वेळार आमचें जिवीत बदलुया आनीक देवाच्या उतराचेर आमी चलुया. कित्याक हें देवाचें उतर मातयाच्या शिव वर्तमानान म्हणटा सातव्या ओवीस वर 21 वडीत, म्हाका सोम्या सोम्या म्हणून कोण सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली म्हूण नात, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापाची खोशी करता तीच सर्गीच्या राज्यांत भितर सरतली. जाल्यार आमी आमच्या सर्गीच्या बापाची खोशी करुया आनी एकवटान एक बरें जिवीत आमी चलोवन सर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक आमी वावरुया. तर हो ल्हानसो एक विशय आसलो जो ह्या वेळार हांव तुमचे लागीं विनंती करता. जाता तितलो हो व्हिडियो शेअर करात. ज्या कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना तांकां हें देवाचें उतर वांटात आनीक हें देवाचें उतर चारूय कोनशांनी परगट जावं दी. आनीक ह्या वेळार तुमी हें पवित्र पुस्तक वाचात आनी ह्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करात. तर ऑल म्हजो कोण व्हिडियो पळयतात तांकां सगळ्यांक परत एक पावटान जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हो म्हजो व्हिडियो हांव सोंपयतां.